Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. Chief Minister Dr. Pramod Sawant has informed that the losses incurred due to various disasters, including accidents, has run into crores of rupees. He has urged Goans to download the Sachet mobile application to get regular updates on disaster management during monsoon. The Chief Minister chaired a meeting of the State Disaster Management Authority to discuss the state's preparedness for the upcoming monsoon season on Monday. Key areas including the status of control rooms, identification of flood-prone zones, evacuation plans and weather forecasting systems were discussed in the meeting. वेगवेगळ्यो गजाली जितके आमी प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय आनी सदोदीत लोकां खातीर डिजास्टरान काम करपाक तयार आसपाक जाय ती आमची टीम 100% 24/7 काम करपाक तयार आसा. सगळ्यात पयली हांव म्हज्या पुराय डिजास्टर मॅनेजमेंट टिमीचें खूब अभिनंदन करता. जावं ते तावक्ते सायक्लोन मरे ते तावक्ते सायक्लोन ओके किंवा बाकीचे सगळ्यो जाल्ल्यो फ्लड मॅनेजमेंट करपा खातीर प्रत्येक फावटी खूब मोठ्या प्रमाणात सगळ्या डिजास्टर मॅनेजमेंटांतल्या टिमीन खूब काम केलां. विशेष करून बोथ द कलेक्टर्स, फायर एंड एमर्जन्सी पुलीस हेंच्यांनी प्रत्येक फावटी इनिशिएटिव्स घेतल्या. हे फावटी लोकांक आमी टायम टू टायम अलर्ट करपा खातीर गोवा हीट वेव एक्शन प्लॅन 2024 हो आमी तयार केल्लो. लोकांक प्रत्येक फावटी हीट वेव एक्शन प्लॅन करून प्रिवेंशन एंड मिटिगेशन ताजें इम्पॅक्ट कितें आशिल्लें हाजी प्रेस रिलीज आमी प्रत्येक फावटी करताले आनी हीट वेवचो त्रास लोकांक जावचो न्हू म्हणून 14 मार्च 2024च्यान आमी हे कंटिन्युअसली प्रिपेर्डनेस लोकांच्या मदीं सुरू आशिल्लें आनी तेजी बी पर्सनली जे आसा पळय न्ही हे कलेक्टरा कडल्यान आमच्या स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडल्यान वयताले. हाजेर आमी प्रेस रिलीज टू पॉप्युलरायज करपा खातीर विशेष करून सचेत नॅशनल डिजास्टर मॅनेजमेंट पोर्टल ॲप सचेत पोर्टल ॲप हो सगळ्यांनी डावनलोड करप गरजेचें आसा. सचेत पोर्टल ॲप हो आतां पर्यंत गोंयांत फक्त 500 लोकांनी डावनलोड केला. प्रेस मिडिया आसत, जनरल पब्लीक आसत, सचेत पोर्टल ॲपाचेर आमी 7 दीस पयलीं अलर्ट जो आसा पळय न्ही सगळ्या डिजास्टरांचो अलर्ट जो आमच्या कडेन येता तो दिता. ताच्या खातीर गोंयांतल्या सगळ्या लोकांनी, गोंयांत येवपी ट्युरिस्ट बाकीच्या सगळ्यांनी IMD कडल्यान इन्फॉर्मेशन घेवन टायम टू टायम लोकांक कळप आनी दोज वर व्हेरी प्रोन टू डिजास्टर म्हणजे आमचे बोटी आसतल्यो भायर वयता ते आसतले किंवा रिस्क कितें आसा हें सगळें ताजेर आमी सदोदीत हें करीत आसा. District collectors of North and South Goa have invoked Section 144 to prohibit swimming in abandoned quarries, rivers, lakes and other water bodies in the state of Goa. The order has been prompted after several incidents of drowning have been reported at various rivers and abandoned stone quarries recently. The district administration in the order says that swimming at water bodies poses risk to life given the number of incidents that have been reported in Goa already. Swimming in lakes, rivers and water bodies is a popular recreational activity in Goa, especially at the end of the summers and during the monsoons. The order of the administration will stay in force for the next 2 months, which is bound to affect some amount of hinterland tourism also. वॉटरफॉल हे जे आहा पळय न्ही लोकांनी प्रिकॉशन्स घेवची. वॉटरफॉलाचेर पावसांत कोणीच न्हांवपा खातीर देंवचें न्ही, तें फक्त पळोवपा खातीर आसता. लोकांक उमेद जाता आनी लोक न्हांवपाकूय देंवता. इट इज अ टू रिस्की. ती आमकां म्हणजे सगळी कडेन प्रत्येक वॉटरफॉल काय सरकार सेक्युरिटी आनी हें तें दवरूंक शकना. पण हांव लोकांक आनी ट्युरिस्ट येवपी आव्हान करता ज्या जाग्याचेर रिस्की आसा थंयसर डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या वतीन आमी बोर्ड जो आसा पळय न्ही इट इज अ रिस्की टू फॉर द स्विमींग म्हणून जो तो बोर्ड आमी लायतले थंयसर लोकांनी देंवचें न्ही. फायर डिपार्टमेंटाकडे डायवर्स नाशिल्ले तितून खूब प्रॉब्लेम जातले. इवन आतां असले इन्सिडंट वॉटरफॉलांचेर आनी हेजेर जाता तेन्ना डायवर्स जे आहा पळय न्ही रे फक्त मागीर वचून कोणी तरी एक्सपायर्ड जाल्लो आसता तेजी बॉडी काडपाकूच यूज जाता. इन शॉर्ट ओके ते आमी ऑन बोर्ड तांकां घेवपाचो म्हणजे टायअप करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. नेवी कडल्यान आमी घेता आनी प्रायवेटूय आमी टायअप करून दवरला. पण ताच्या खातीर ते इन्सिडंट जावचो न्ही म्हणून जी प्रिकॉशन घेवपाक जाय म्हाजी त्या खातीर लोकांक सरळ आसा की असल्या बाबतींत लोकांनी म्हणजे हरवळ्या सारकेल्या वॉटरफॉलाचेर पेंवपाक देंवचें न्ही. तरी लोक देंवता असल्या वॉटरफॉलांनी कोणी देंवचें न्ही. बट आमी एक प्रिकॉशनरी बोर्ड जो आहा पळय न्ही तो तयार करून घे कलेक्टर आनी लावन सोडया. वचपाक बंदी ना तेंच्यांनी आपली काळजी घेवची आनी देंवचें न्ही.
Fishermen at Mali Jetty have bundled up their nets and fishing gear in preparation for the 2-month fishing ban set to begin on 1st June. The annual monsoon and fish breeding season ban on fishing by mechanized trawlers comes into force as per the order issued by the Directorate of Fisheries. With the vessels dropping anchor, the fishermen of Malim Jetty have accorded compliance to the order on the ban issued by the Directorate of Fisheries. There are about 300 boats that operate from the Malim Jetty, of which 10 to 15 bring fish to the jetty on an average daily. The ban comes into force from 1st June and ends on 31st July. For Herald TV. Sirida locals have unanimously decided to oppose and have demanded the deconstructing the wall on the beachfront, which was blocking the view to the beach. They have also demanded that stringent actions be taken by the tourism department against the perpetrators and to make sure that such activities do not happen in the future. This move comes after site inspection done by the Sirida Panchayat Sarpanch along with locals on Monday. डिप्युटी सरपंच आहा ती दोगांय येवन तांकां सांगली तुमी भियो नाका आमी तुमकां एनओसी दिता म्हणून ऑलरेडी तेन्ना खूंय हाली ती हें करपाक तेणी आतां हेणे ताका प्रोशन हेणे ताका आतां प्रोशन घाललो तुमी मानून घेता काय म्हण तुमी इनलिगल हें दिला म्हणून ते म्हणटा कोण अशें तो विशय ते हालयता शुअरली ते सांगो ना हेणे प्रोशन घाललो ताका देवला म्हण आमकां तो येवं ना हिंगा तो येयना हिंगा असले मिटिंगेक भितरल्यान कामाक करता तुमकां कॉन्फिडन्सान घेवंक ना आमकां तेणें गांवच्या लोकांक सांगूंक जाय हालो न्हू कितें प्रॉब्लेम कितें आहा तें सॉल्व करपाचें हालें न्हू तेणी तुमकां आतां असो तुमचो गांव डिस्ट्रक्शन जाल्लो तुमी केन्नाच दिवचे ना सगळे एकठांय जावन करताले बाबा आतां सांगता आमी बांबोली वयताले फिशरमॅन आमी बांबोळी आख्खीच बीच ओपन आसली आयज ती बांबोली बंद जाल्या मुखाराक ही बंद जावपाक शकता इल्लोसो लुगार उरला आमकां हो आमकां राखोंक पूण आमी अपजाता हिंगा आमकां आनी व्हडलें ना आनी दुसरें लोक खुंयतो येता म्हापशेंचो पडवो मडगांवचो लोक येता दोंगरी वयलो हिंगा मरे गाडयो येता आनी चॅकअप जाता आमी हिंगा फुड्यांतूच रावता केन्ना आमकां येयला इतली गाडी आसता आमकां भितर घालूंक मेळना आनी व्हडली दुर्गा आसत तरू आनी खंय रस्ते दवरची पडली रोड ब्लॉक हें आजून केन्ना जावना मुखाराक जावपाक शकता त्या पासत हांव मेजूंक आहा ही तिनूय दुर्गां काडची आनी आमकांय मातशें पिसफूल दवरची आनी लोकांक येवन दिवची आयज कितें जालां पळय सगळें डिस्कशन जावन तेणी अग्री केलां कितें जालां तें तुमी सहमत आहा काय म्हणटा हय तेजेर दुसरें हांव मागता जें इल्लिगल जालां तेणी तेची चवकशी करची टुरिजमान वो टुरिजमाचे पंचायतीन आनी कोण तो चोर तेणी दाखोवन दिवचो कित्याक तो लिपोन आहा कित्याक आतां आमी हिंगा येयलेले ते आमकां पंचायत लोकांक दाखयनाहलो सेक्रेटरी बा तो म्हणटालो प्रोविजनल इज कम फायनल तो म्हणटा ना मात तेणी टुरिजमान हाडून आमकां दाखयलो आनी आमी तेजेरूय डिस्कस करूंक ना व्हडलें कित्याक आमी जाणा तेजेर कितें कसलो पेज आहा पळय तो. The poor quality of drainage work by the agencies at the Anjuner Dam, Chorla Ghat, has left the locals in concern. With no proper outlet for the water to exit, the locals voiced out that this might lead to flooding of drains. The locals have urged the authorities to take action in the matter. With only 4 days left for the summer to get over as the season for the monsoon will be commencing from June onwards, the drainage works at the Anjunem Chorla Ghat have left the locals questioning the methods used by the authorities. The drainage works that fall under the pre-monsoon works are done haphazardly with no proper way out for the water. The locals urged the concerned authorities to look into this matter and complete the work before the monsoon arrives. Sagun for Herald TV. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to several people to know their opinion on whether the local representatives and MLAs are serious about raising the water scarcity issue.
पयलीं साकून एकूच गजाल सांगत आयला की आमचे मदीं फुडली जी झगडी जातली, जो वॉर जातलो, हो उदका खातीर आसतलो. आनी म्हाका दिसता ह्यो गजाली आयज सरकारान लक्षांत घेवपाची गरज आसा. आयज आमी मे म्हयनो सोंपता आनी जुनान आमी मनसून येतलो, पूण तो समज एक 15 तारीख भायर डिले जालो जाल्यार म्हाका दिसता गोंयान उदकाचे हाल जावपाचे. हे कित्याक ताका खुबशीं कारणां आसा. आयज आमचे वॉटर टेबलां हें डे बाय डे कमी जायत आसा. हेका कारणां खूब आसा. आयज पळयात तुमी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येवपाक गोंयांक लागला आनी गोंयकारां खातीर उदक कमी जालां आनी हे पळय जे फ्लॅटांनी येवन भायले कोण कोण लोक रावपाक लागल्या थंय तें उदक आमचें युटिलायज जाता तें थंय बोरींग मारतात, तें उदक सगळें ओडून काडटा. आयज म्हाका दिसता सरकारान एक स्टँड घेवपाची गरज आहा की नवे प्रोजेक्ट सद्या खातीर हॉल्ट करपाचे, आडोवपाचे. कित्याक उदक तुमी खंयच्यान दितले इतले? उदकाची एवेबिलिटी आयज पळोवपाची गरज आसा. आयज तुमचे कडेन नवे डॅम खंय तुमी बांदतले, उदक खंय स्टोरेज करतले? पावसाचें उदक जाता तशें स्टोरेज करपा खातीर आमचे कडेन कितें प्रोविजन आहा? कांयच ना. सगळे हेवायर गेल्ले आसा आनी म्हाका दिसता आयज सरकाराचे WRD डिपार्टमेंट PWD हेणी मेळोन म्हाका दिसता एक बरी सर्वे करपाची गरज आहा आनी सर्वे करून पयलीं म्हाका दिसता TCP डिपार्टमेंटाक दिवपाक, कित्याक ते धडाधड परमिशन दिता व्हडल्या व्हडल्या प्रोजेक्टांनी आनी व्हडल्या व्हडल्या प्रोजेक्टाचे हांगसर कन्स्ट्रक्शन जाता, ताका उदक लागता आनी गोंयकारांक आतां उदक कमी पडपाक लागला. एट द सेम टायम मागीर ते खुबशे कडेन आयज आमी पळयत जाल्यार सेवरेज आनी आमचें वॉटर टेबल जें आहा, नॅचरल वॉटर टेबल ज्यो बांयो आसात थंय म्हाका दिसता सेवरेजी खूब कडेन पावल्या. ह्यो सगल्यो गजाली आयज आमी कन्सिडर करपाक जाय सरकारान. इट्स हाय टायम. गोंयान उदकाची स्कॅरसिटी जावपाक लागल्या. आयज तुमी खंय पळया, खंयच्याय तालुकान पळयात 24 अशें उदक मेळना. मदीं मदीं आतां उदक बंद जावपाक लागलां. म्हाका दिसता ह्या सरकारान आतां उदक स्टोरेज पावसाचें कशें करप, दर एक पंचायत लेवलाचेर, म्युनिसिपालिटी लेवलाचेर WRD डिपार्टमेंटाक फूल फ्लेज घालून म्हाका दिसता उदक कशें करून स्टोर करप. कित्याक वायट दीस येवपाचे आहा आनी आमदारांक आनी मंत्र्यांकूय कळपाक जाय की बाबा परमिशनां बेश्टेच पयशे मेळटा म्हणून परमिशन दीत रावनाका. हांगसर उदक पिवपाक खूब हाल जावपाचे आहा. लोकल FLA आनी रिप्रेझेंटेटिव्ह जे पळय आहा तो हो इश्यू वयर काडचे ना. तर उदकाचो इश्यू जर वयर जर काडलो जर जालो जाल्यार तांकां कांयच उरना, तांकां कांय कमिशन मेळना. आमगेलो इश्यू घेवप म्हणजे तांकां ओमिशन आनी कमिशन मेळटा तेच इश्यू घेवप. तांकां फास्ट पयस करपा जाय. लोकांचें तांकां पडून वचूना. वोटर्स बाबा तो उदक पिता, ताका रस्तो सारको आसा काय, टेलिफोन सारको आसा काय, खळी सारकी आहा तें तांकां पळोवनूच वचूना. ते जे पळय आहात ते फकत आपणाक कितें मेळटा तेंच काम करतात. आनी सद्या आज परिस्थिती जाल्ली आहा सगळे गोंयभर रस्ते फोडटात, सेवेज घालतात, डांबर घालतात, आनी कितें करतात. आनी प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी जो पळय रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा ताका ताजी 2%, 3%, 4% अशी कमिशन वता सगळ्याक. ही सामकी ओपन सेक्रेट. तेन्ना हे तातूंतच घुसपल्ले आहा कमिशन घेवपाक, कमिशन करपाक, आनी कितें करपाक. जे पळय फ्री जे पळय सब्जेक्ट आहा लोकांचे, इन द इंट्रेस्ट ऑफ वोटर्स, इन द इंट्रेस्ट ऑफ सिटीजन, ते सब्जेक्ट तो एकूय घेना. तातूंत उदकाचो उदक जे पळय आहा नावेडेज वॉटर इज एक्यूट शॉर्टेज. तांकां तें पडून वचूना. बाबा तांचे हाल कितें जाता हें तांकां पडून वचूंकूच ना. कळ्ळें तुका? खंयचोच आमदार आनी खंयचोच रिप्रेझेंटेटिव्ह हो शब्द घेना. कळ्ळें तुका? हाका लागून हांव लोकां कडेन मागतां, NGO कडेन मागतां, जे पळय कोण एक्टिविस्ट आहा तांचे कडेन मागतां की हाजेर तुमी इश्यू करात आनी मातसो आवाज करून तुमी हे जाग्यार घाला म्हणून. कित्याक रिप्रेझेंटेटिव्हाक वाजोवपाचे दीस गेले. तुमी आवाज करपाचो, तुमी रस्त्यार येवपाचे, रस्ते आडावपा जाय. थँक्यू फॉर ऑल यू डू. आडावपा जाय. रस्ते आडाय शिवाय जाग येना बाबा थंय कितें तरी जाता म्हणून. सरकाराक केन्ना जाग येता? खंय कितें तरी आवाज जाता तेन्नाच सरकाराक जाग येता. म्हणून तुमी आवाज करपा जाय, तुमी भिवपा जायना. हांव लोकांक एक विनंती करतां की तुमी कोमयेचे काळजाचे जायनाकात, वाघाचे काळजाचे आनी शिवाचे काळजाचे जायात आनी मार्गार येयात. हांव पळय कशी कशी एक्टिविटी केल्या आनी हांव करीत आयिल्लो आहा पळय एक मनीस, 1 मॅन आर्मी सारकी. सोडपाचें ना हांकां. तुमकां फ्रिडम ऑफ स्पीच कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडियान दिल्लो आहा. फंडामेंटल रायट तुमकां दिल्लो आहा. अंडर आर्टिकल 19A, 19B आवाज करपाचो हो यूज करात.
मार्गार येयात आनी आवाज करात आनी तुमचे रिप्रेझेंटेटिव्हाक आनी तुमच्या सरकाराक जागे करा बाबा उदक ना कितें करपाचें काय म्हणून. जर हें अशेंच जर उरलें जायत आनी पावस जर पडलो ना जर जाल्यार तुमकां एकूच सांगता तुमी उदका लागून तळमळून मरतले. आनी ह्या तुगे रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा न्ही ते सुसेगाद AC भितर रावन मिनरल वॉटर पितले. प्रॉब्लेम जावपा कारण की ज्यो पळय फॅक्टरी बिक्टरी ह्यो पळय आसात कोल्ड ड्रिंक फॅक्टरी हाजी फॅक्टरी ताजी फॅक्टरी हे तांकां थोडी कनेक्शन दितात विदावट पुटींग मिटर्स विदावट फॉर्मेलिटी ते तांकां कनेक्शन दितात ब्लॅकान आनी तांचे कडल्यान भायले भायर पयशे घेतात. हाका लागून उदक सामकें शॉर्टेज जाता आनी तांकां घालता आसतना 4 इंचाची पायप घालतात आनी आमकां दिता आसतना 1/2 इंचाची दितात. हाका लागून हें जाता म्हणजे प्रत्येक कनेक्शन जें पळय फॅक्टरीक जें पळय दिल्लें फॅक्टरीक वयल्यान एक कनेक्शन आसता आनी पोंच्यान दुसरें आसता. ही सगळी कनेक्शन तांची चॅक करपा जाय आनी बाबा ही येदी व्हडली फॅक्टरी ताका बील कितलें येता म्हयन्याक तेंय चॅक करपा जाय. ना जर जाल्यार तें प्रॉब्लेम सॉल्व जावची ना. कॉमन मनीसा तो काबार जातलो. Residents of Benali have raised concerns regarding the ongoing construction work of a culvert near a shopping mall on the road leading to Benali. Residents have questioned the necessity of raising the culvert's height, citing potential risks of accidents and disruption to traffic flow. With the rainy season approaching and only a few days left, residents doubt the completion of the project within the time frame. They even warn that the delay could exacerbate the traffic problems in the area. No, sir. कालवट बांधलो स्टुडियो आमगेलो मार्गांव टू वार्का रोडाचेर आनी हो एक हिंगा कालवट बांदिला. आता हे कालवटाची हायट नियरली 1 मिटराचेर वयर हेची हायट केलो आहा आनी ही तर हायट दोन जाल्यार त्या वदान सर्वीस रोड आहा. सो हिंगा एक्सिडेंट जावपाचे जायते चान्सीस आहाय. आज MLA म्हणटा जरी तर हो तेणे हाड म्हणटा आपण जाल्यार ही ड्रॉइंगा तुवें चोवना हे इतली हायटीचेर आज तेणे ऑर्डर दिली हुंय बंद करपाक. अरे तुवें आनी तेणे हुंय तेंका ड्रॉइंग मागलें. सो ड्रॉइंगा तुवें चोवपा जाल्ली न्ही पयलीं हो कितें हायट केलो. आनी दुसरी म्हणटा जाल्यार हिंगा जी वॉटर बॉडी आहा ती हिंगा पयली कालवट असो दाखय मातशें हो पयली कालवट आनी वॉटर बॉडी आहा ती हिंगा आहा आनी कालवट थिंग बांदिला. आनी तुमी आतां चोय तेजो म्हणजे तो कितू भायर गेलो आनी ही वॉटर बॉडी कितें कोतले तरी. आतां ही वॉटर बॉडी आहा ती हिंगा आहा. सो हो कालवट आहा तो कित्या फायद्या पडपाना हो फकत हिंगा एक्सिडेंट कोतलो. आनी इतू हायटी बांदपाक म्हाका तुमगेलो एक कॉन्ट्रॅक्टर सांगता उदक हूंय फ्लो जावपाक. बट हे लेवलाचेर पावसाक फ्लडिंग जालें जाल्यार हे लेवलाचेर उदक जायना. सो तुम केसो भिरांत येयलो तरी तुम तरी सांगलेलें वेस्टर्न बायप आसा तेदोना फ्लडिंग जावपाना म्हूण. सो हांव मागता ऑथॉरिटीजां कडेन म्हणजे हेंय हो जो आतां कालवट इतू वयर बांदिला तो मोडपाचो परतून. आनी MLA खबर आसपा जाय आसली तुका तूं रिस्पॉन्सिबल हेज तर जेस्को जाता तूं रिस्पॉन्सिबल ड्रॉइंगा तुका येताय. सो तुमी हो जात तितलो आतां हो इतू वयर काडच न्हू हो इतूलो वयर काडच न्हू हो मोडचो आनी हे लेवलाचेर आहा त्याच लेवलाचेर हो दोचो. सरकारान हो आमगेले कोण ऑथॉरिटीज आहाय तेमी PWD हो जावं WRD हे काम तेणी पयलीं घेवपा जाय आसलें. हे लास्टाक कोंबये भाशेन भोगाको तांच पावल म्हणटरीचे एश कोन्न काम कोताय आनी लोकांक मागीर हार्डशीप क्रिएट कोताय. सो हे जावपा जायना. हे भाशेन कितें जाता तें पयलीं जावपा जाय आनी तेंका कोटो आसलोलें म्हणजे एटलिस्ट थोडे पावसाचे उदक तितकोन वयता. बट आतां पावस ऑलरेडी पडपा चालू जालो हेंगेलें आजून अर्दें काम चालू जालो आहा तेंय जाल्यार काम सारकें केलो ना. आतां हांव नोना म्हणजे हे भाय बुलडॉज करतले जाल्यार हो कालवट एसो दोन हल्डू घालून ना जाल्यार तो मोडपा जाय तेणी तूं हेजेर. हे एक्सिडेंट रेट हे इट इज गोइंग टू पोज अ एक्सिडेंट रेट फॉर द कम्युटर्स. The works of 3 roads in the central Panjim, built by the Majim Panjim Smart City Limited (IPSCDL), have been completed and will be open to the public on Monday and Tuesday. The roads are set to be open ahead of the deadline of 31st May. IPSCDL said that this will boost intra-city connectivity and restore normalcy of vehicular movement and pedestrian mobility. Ahead of the deadline of 31st May, 3 more roads in Panjim will be open for public on 27th and 28th May. The Dada Vadya Road from Single Bookstore to Mahalakshmi Temple will be open at 7 p.m. on Monday, 27th May, while the Heliodoro Salgado Road from Alfred Plaza Building to Orion Building and the General Bernardo Geddes Road from Woodland Store to Geeta Bakery to Government Printing Press will be open at 7 p.m. on 28th May, the IPSCDL said.
The Goa Pradesh Congress Committee (GPCC) observed the 60th death anniversary of the first Prime Minister of India, Pandit Jawaharlal Nehru, at Congress House, Panjim on Monday. The party officials also announced that a Jawaharlal Bal Manch cell will be organized across Goa. This cell will be made specifically for children to educate about the history and sacrifices made by Nehru so that the legacy is carried through generations. Jawaharlal Nehru या देशांतल्या सगळ्या लोकांच्या काळजांत आसा. ताजो केन्नाच विसर पडपाक शकना. ताणें केल्लें काम आमचे मुखार आसा आनी ताजें मार्गदर्शन आजय आमकां जाय. या देशाची जर उदरगत जातली, देश आनीकूय फुडें वचूंक जाय जाल्यार तांच्या विचारांचें मार्गदर्शन आमी घेवपाक जाय आनी फुडें वाटचाल करपाक जाय. ताजो उगडास करपा खातीर हालींच AICC जवाहर बाल मंच नांवाचो एक सेल सगळ्याक स्थापीत केला आनी ती बरी खबर, बरी गजाल. कारण जी ल्हान भुरगीं आसा तांकां नेहरू बद्दल म्हायती आसप गरजेचें. आयच्या पिळगेक, तरणाट्यांक ताची व्हडलीशी म्हायती नासत. म्हणून ह्या बाल मंचा वरवीं ल्हान इस्कॉलाची जी भुरगीं आसा तांकां जवाहरलाल नेहरूची वळख जावची. तो कोण आशिल्लो, ताणें कितें काम केलां, ताणें कितलो त्याग केला, हें सगळें ह्या ल्हान भुरग्यांक कळचें म्हणून जवाहर बाल मंचाची स्थापणूक जाल्ली आसा आनी गोंयाकूय ताचें काम सुरू जाल्लें आसा. The Goa University has succeeded in reviving Puran agriculture, a unique farming technique which was on the verge of extinction on Sunday at Dave, Sathari. This has proved that it is possible to grow rice without the use of chemical fertilizers. This experiment to bring the traditional glory to the new generation in a less space will be implemented on a large scale. This technique was revived with the help of Goa University's Shenoy Goengbab Adhyasan Kendra and Goa Biodiversity Board. महिन्याच्या अथक परिश्रमान ही पुरण शेती हांगा तयार जाल्ली आसा आनी आयज आमी ह्या पुरण शेतीची लोणी हांगसर ह्या म्हादयच्या तडीर जे दुऱ्याची कोण आसा थंय आमी आमचे गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू प्रोफेसर हरिलाल मेनन हांच्या हस्ते आमी हांगसर कार्यक्रम आयोजित केल्लो आनी तांच्या हस्ते लोणीची आमी सुरवात केली. तुमकां खबर आसतलें की ही जी पुरण शेती आसा, पुरण शेती फाटली कितलीशींच वर्सां हांगा केली ना. 2005 उपरांत म्हणजे 20 वर्सां उपरांत हांगा ह्या म्हादयच्या तडीचेर ही पुरण शेती आमी केल्ली आसा. आनी गोंय विद्यापीठ शणै गोबाब भाशा आनी साहित्य आमची महाशाळा आसा आनी जाका आमकां सपोर्ट केल्लो आसा ह्या पुरण शेती करपा लागून ते द गोवा स्टेट बायोडायवर्सिटी बोर्ड जो आसा सालिगांव तांच्यांनी हांगा सपोर्ट केल्लो आसा आनी ह्या दोगांच्या प्रयत्नान ही हांगसर पुरण शेती हांगसर जाल्या. आनी तुमकां खबर आसतलें की ह्या पुरण शेतीच्या कार्यक्रमाक, ह्या उत्सवाक, ह्या पुरण शेती लोवणेच्या उत्सवाक ICRचे डायरेक्टर आयिल्ले आसा डॉक्टर परवीन कुमार. तशेंच बायोडायवर्सिटी बोर्डाचे जे सेक्रेटरी आसा, मेंबर सेक्रेटरी ते डॉक्टर प्रदीप सर्मकदम आयिल्ले आनी बाकीचे सगळे आमचे वांगडे आयिल्ले हांगसर. गोंय विद्यापीठाचे प्रोफेसर आयिल्ले आनी हांगा थळावे हांगसरले पुरण शेतकार आयिल्ले आनी बाकीचे जे विद्यापीठांतले विद्यार्थी, रिसर्चर्स आनी सगळ्यांनी मेळून हो उत्सव आमी हांगसर केल्लो आसा. आनी तुमकां खूब म्हत्वाची गजाल सांगपाक जाय ती म्हटल्यार जे भात शेती आमी खोचरीचे हांगा रोयिल्ले ते बऱ्या पद्दतीन तेजे पीक हांगसर आयिल्लें आसा. आनी अजापाची गजाल म्हटल्यार जे एका थामाक चडांत चड म्हटल्यार 32-33 पिले शूट्स हांगसर आयल्या आनी अशी अजापाची गजाल घडल्या की आमी कसलेच तरेचे सारे मारिनासतना, कसलेच तरेचे बाकीचे बाजारी मॅन्युअर वापरनासतना ही पुरण शेती जी आसा जे पारंपारीक पद्दतीन आमी हांगा घडोवन हाडली. Sagun for Herald TV. In a devout celebration honouring the legacy of Brother Frank Duff, the Legion Mary Samiti Povit Sobechi Avoy Raya Kamuti organized a grand commemoration of the founding anniversary of the esteemed Legion Mary organization. The event held at Our Lady of Snows Church in Raya witnessed a fervent gathering of devotees from various parishes across the region.
Led by the charismatic Father Lourdin of Our Lady of Snows Church Raya, the commemoration commenced with a solemn mass, where prayers were offered for the sanctification of the organization and its members. Hundreds of devotees representing parishes including Raya, Arle, Rashal, Bori, Shiroda, Kamurli, Lotali, Kurturi, Maina, Makazana, Shandor and beyond participated in the procession, underscoring the widespread reverence of the organization and its mission. And in some sports news, Red Bull of Thelauli defeated St. Cross Boys of Davarli 4-3 via the tiebreaker to emerge champs of the Uprising Trophy Inter-Ward Football Tournament organised by the Uprising Boys of Thelauli and played at the Government School Playground, Thelauli on Sunday. Both the teams were tied goalless in the normal time. In the ensuing tiebreaker, Red Bull Thelauli proved to be better shooters. The winners and runners-up were given 20,000 rupees and 15,000 plus trophies. Lalu won the second All-Goa Eustachio Wallace Memorial single-wicket 30-yard control cricket trophy by defeating Sanket in the finals played at Davarli Sports Club ground, Layamati in Davarli on Sunday. Total 50 participants took part in the day-long tournament. In the finals, batting first, Lalu scored 11 runs while Sanket could manage to score only 4 runs. Santan Costa was the chief guest and gave away the prizes in the presence of Anthony Kola. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Herald on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.